कारवाच्यान येयल्लें आसा. म्हागेलें नांव शिला आनी हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हाका चेड्या खातीर. ह्या वर्सा तेगेले पयर रिजल्ट जाल्लो आसा आनी एग्जामी टायमार जायतें हांव भियेल्लें. तेजे जालें तर की ब्रदराक हांवें फोन केलो तेजे खातीर माग म्हूण आनी ब्रदरान आपूण मागण्यार दवरता म्हणून सांगलें आनी तेगेले एग्जाम बरी तरान जाली. तशेंच मे 2 तारखेर रिजल्ट जालो. तेगे रिजल्ट 92% येयलें. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदराक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुसरी साक्स दिवंक शेता म्हागेल्या घोवा विशयान. म्हागेल्या घोवालें हेल्थ प्रॉब्लम जावन भायल्यान तो येयल्लो आशिल्लो आनी डॉक्टरा कडेन ट्रिटमेंट करच्या म्हूण आमी गेल्ली. तेन्ना डॉक्टरान एकदम सांगलें की तेगेलें ऑपरेशन करूं जाय म्हूण घेवन. ऑपरेशन करूं जाय म्हणटकीर आमी जास्त भियेली दोगी जाण कित्याक आमी ट्रिटमेंटा खातीर गेल्ली. मागीर तशेंच डॉक्टरान डेट दिली ऑपरेशनाची. जालें तर की आमी ती ऑपरेशना डेट घेवन घरी येयली. मागीर घरी येतरी हांवें ब्रदराक फोन केलो. ब्रदरान सांगलें की तें ऑपरेशन जावचें ना आनी तें कॅन्सल जातलें म्हूण घेवन. देवाचेर विश्वास दवरून 2 दिसान तेगेलें तें ऑपरेशन कॅन्सल जालें आनी आज म्हागेलो घोव बऱ्या तरान आसा. थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड. तशेंच हांव विल्सन ब्रदरा देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मागण्या येयल्ले द्वारे म्हागेल्या जिवितान जायतें बरेंपण जाल्लें आसा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी एक देवाक व्हडल्यान ताळी मारया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.